केशाय तुम्ही सगळं तुमगे मगा बाप भयणा सावधी भलाकी बी केशा तुमगेली जायता तें जाल रे आनी सारकें हें जालां तकली हें जालें सारकी ताका लागून हें कोण आसलें थोडे कोण कोण म्हटले कडी एक मामी आनी भायर पडया आनी वा येयलो कोतो कितें हिंग जायना तकली हें जाता तकली मातशें शांती कांय करपा लागून पूण एक पाट मेलो मनीस पत्तन येता कितलें केल्यार जायना न्ही तें मनीस मेलो गेलो आमचें घेता मरण येता तें आमच्यान सांगून जायना ताका लागून जाता तें म्हणटाय तें हॅप्पी रावपाचें खुशालकाय रावपाचें आनी आमगे मामीन आमकां काळीज घट धरपा शिकयलां हात पांयचे उब रावन संवसार करपाचें हें केलां बेश्टो जीव दिन तकली पिशकोन मेंटल जायन तसो न्ही देखून सगळ्यान म्हगे मोगा बाब भयणान हे संवसार आमी येयलाय ते बरें उतर मान रेस्पेद मान दिवपा जाय सगळ्यांक पयलीं जिवीत आसलो तें म्हणटा हांवें सण दिलें जायतो डिप्रेशना बी आसलो हांव 2-3 दीस देखून जायनासलें काम बी करपा अशें करून तकली पेडां जाता पूण कितें फायनली आमी भायली काम आहाय परतेस आहाय म्हणटरी आमी आमगे जिवाक कॅर घेवपा जाय जायता म्हणटाय अशें करून पूण जायना तें दुसऱ्या उलयतल्या कांय न्ही तें जाणें केल्या गे जिवा पळय कितें जाता न्ही ताका खबर आसता आरे वेलंसिया बाय म्हणून तशें बाय सावत बोलाचें बी कशें आहा इलेक्ट्रीक बाबा हालो मेले केळी सांग जायना रे तकून चल नासलो रे जिवा इट अशी येयलो रे कित कशें तें खंय कोण आसलो रे म्हणून जाय तें जालें तकली बेजार आली तकली जाली कित कोत्तें कोण आसलोलें पयलीं तें सगळें संडी रायलें हे गेली ते गेली ती हेंचें नाका म्हण कित्याक मनीस आज आज आसले हाली आसना मनशां भरवंसो ना आतां मनीस तुका उलयता आतां बरो आसल्यार आतां मनीस ना सदमता सगळें मगे मोगा बाय भयणा एकदम बरी आमी काळजांनी आतां देव बरें करूं म्हणटा रियली तकली चलता रे एकलो हें जाता गोंयां देखून वचपाक तकली हें जालो मोडून वचपाचें वयचोय मुखणा वयचें न्ही मुखणा तकलें जालो काम करता हांव हॅप्पी रावता पूण कितें जाता एकलो रावता तेणा तकली आनी हें जाता उसोटा उलयता हें करता पयर बसता तींग शाहू आल्मेदा बले वसोन कांतार केलो पूण तेंय जालें कितें करून मातशें टेंशन पयस वचपा लागून टेंशना लागून पूण थोडे म्हणटाय आवय हेगे मामी मेल्या आनी हांव हें करता तें करता आरे मामी आमगे मेल्या तुमगे कांय मेलो ना रायट हांव हिंग रडलो दूख गळयली बरो ना जालो तुमी थिंग समा थिंग सालवार करूं येतले हांव हॉस्पिटलां पळयलें म्हजी भली हॉस्पिटलां येतले येवपा न्हय दुसऱ्या उलोवपा सोंपें जायना तुमी चिंत्ताय तशें जाणें एकल्यान आतां पांयची उब रावपा जाय घोटाय घेवपा जाय उलोवपा सारकें सोंपें आमी कितले रडले मामी परत येतली येवपा ना मेली गेली सगळें मतलें तूं मत्तलो हांव मत्तलो सगळें मतलें संवसारांत कोण रावं येयलें ना देवान मनशां जिवीत आनी मरण तितलें दवरलो हा म्हजे केदां येता तें म्हाका खबर ना पूण हांव हॅप्पी आहा आमगे मामी मेली हांव हॅप्पी आहा कित्याक तांकां बरें मरण मेळ्ळां बेडार पण वळवळे कास्तिकाण भुरग्यां त्रास इंग्यो तिंग्यो इंगोस तिंगोस तेसो दिलो ना देवान बरें मरण दिलां देवा रगायन दिता थोडे असो मरण मेळना थोडे बेडार पडटाय भुरगीं जावं लंडन अमेरिका गल्फा खूंय खूंय आसताय तें खेच्या पोटा वो तेंगे भुरगे काजार केलो आसले चेडो तें खेच्या पोटा कास्तीक भुरगीं आसलो पळय तेसलें थोडीं मरण मागल्या पासून मरण मेळना म्हाका जाल्यार तेसलें जाय सुसेगाद कोणाक ट्रस्ट न्हय पूण देखून दुसऱ्यान उलयचें पयलें चिंतपा जाय
फाल्यां पोटा भूक लागू जे आमकां दुसरें हाडून दिवपा ना, पूण उलयता व्हडलें व्हडलें हें हा तें म्हणटा, पूण तेश ना जाणें केल्ल्यान मनशान आपणें हात पांय घोटाय खातीर तोणें काम करपा जाय। देखून एकमेकाचे दोळे फोडपाचे, झगडी झुजां करपाची आमी बंद करपा जाय, कित्याक देवान पाद्रीक विंचून काडला, पाद्रीक। आनी आमी जेन्ना पातकां कोत्तात तेन्ना आमी पाद्री फुली वचोन भोगसणे मागतात, पातकां सांगतात पाद्री। पाद्री केन्ना मिसार सांगोना, तुयें कुमसार जाता तेन्ना पाद्रीक कितें सांगलां तें। पाद्री देवा लागीं मागोन तुका नव्यान पातर करी नाका म्हणोन आमचे बापा म्हणलें तुगेलें पातक पयस करता। देखून मोगा बाब भयण, हांयें न्हू सगळें सोडून दिलां ह्या संवसारांनी, मनशान दुसरो मनीस तुजें पासत मागता, तूं मेल्ले उपरांत तुज्या पासत मागता, तुका सोर्गीचे राज फावो करून मागता, तशें करपा जाय। दुसऱ्या हेट करून तो हाली तूं मेलो आनी दुसऱ्यान पनवती हो मेलो तो बरो गेलो हें पेसा तेसो उतर घेवपा शिरपणाय सदां बरी उतर घेवपा जाय। जेन्ना हुंय विडियो जावं हुंय तुजे वायट उलयता, कोणूय वो गाळी मारता, तो कोणाक दुसरी हें कोत्ता, तूं कितें मुरयलें गाळी बाळी मार जाल्यार देवान सांगिलां तो गाळी मात म्हूण तूं ताका गाळयान कॉमेंट मारून मॅसेज करून रिप्लाय करूं नाका। देवा भियो मोगान ताका देवा उतरांनी तूं बरी कॉमेंट दी। जर तर तुवें ताका वायट कॉमेंट मारले तो आनी सुबेज करीत रावतलो, तुवें तेजे विडियो केलो तो तुजे विडियो करीत रावतलो। हत्यार ह्या संवसारा हत्यार उठाय ते मागणी देवा उतरान ताका काबार कर, ऑटोमॅटीक चेंज जातलो। 1000 लोकां भली तो ऑटोमॅटीक चेंज जातलो। आवय हांव त्या कितू गाळी मारता, त्या कितू वायट उलयता, वो मनीस इतलोय गाळी मान बसो आपल्याची बरी उलयता, ताका देव चेंज करतलो। वायट कोण कॉमेंट मारता देंवचार तांचे कुडी घेवन तो देंवचार मारता, कित्याक ताका नाका देंवचाराक देवाची खुशी जालोली। पयलो हांव तेशें कोतालो, कितें म्हणलें कितें केलें गाळी मारतालो, तींग मगे चूक जाली, कित्याक देंवचार सांगाता रावतालो म्हज्या। आतां हांव सदांच कितें उलयता कोत्ता ते दोणान देवाक कारकान दिवन कोत्ता, देवान शिकयलां तसलें। भले मात कोणूय ट्राय करात, कोणूय कितलो म्हाक चेंज करपाक, चेंज जावपा ना। गोंयां गेलें त्या दोणा हांव आमगे मामी घेवन भयणीगे तिंगा हिंगा तिंगा खंय घेवन भोंवलो, लास्ट ऑरस मेळटा म्हाका, कित्याक हांव 3.5 वर्सां न्हू, 3 वर्सां न्हू, 4 वर्सां तेश करतालें। हें लास्ट ऑरस मामी सांगाता हांव भोंवलो जायत कडेन, मामी सांगाता, आनी आतां म्हणटा ती हें जाली, पूण सर्गी राज्या पावली म्हाका ती खबर आसा। पूण मामी उतर दिलो तें आयज बसो राखिल्लें, जायतें म्हजे ताणें येयलें, जायतें हें केलें, पूण ना तें उतर दिलो तें हांयें आयज राखिलां। देव तुमकां काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा हांव, आनी सॉरी म्हणटा। केन्ना तुमकां हांवें पयलें कितें वायट बी उलयलो आसलोलें, पूण राग घेवन तुमी मगे दुस्मानां राग घेवन हांयें मना जाल्यार सॉरी म्हणटा तुमकां। कोणू ना क्या दोळ दुस्मान आसूं, म्हाका लागून तुमी मगे मोगा भाव भयणां तेका पासून दुस्मान कांय केलें जायी, तुमी घडी मोडी जाता। आरे तूं तेका बरें उलयता, तेजी बरें उलयता, तुका लागून आमी दुस्मान कांय केली ना मोगा भाव भयणां। संवसारां आज आसल्या फाल्यां आसपा न्हय, तूं जेन्ना संवसारां आसतना दुसऱ्या भोगशिता न्ही तें व्हडलें देवा बली पावतलो, आनी तूं मेलो गेलो आनी हांव संवसारां तें मुखो झगडटालें अशें करता तें चिंतून फायद ना मोगा भाव भयण। हो संवसारां देंवचार आमकां ताणी घाता, हे संवसारां येता आसतना विंगडे एक कपडो एक कांय घेयनासता येताय, आमकां खबर देखूं आसना मामी कुस बी आसा तेतो, आमकां खबर आसना आमगे धरून नुस्तो आमी कोण ती, आमी माय पाशी पयता आमगे धरून कितें आमच्या बापा जावं कितें माय पाशी पयता तें आमी फॉलो करताय। जाय ते जाण इगोज फोडटाय, देव फोडटाय, सायबिणी माडयताय, यो तुम सायबीण माडयता इगोज फोडटाय देव फोडटाय, ते देव न्हू ते मातयेचे आमी मनशांनी केले, इगोज मातयेची फातरांचे आमी केल्या। रोचणार जेजू सायबीण माय वयर आहा,
ह्यो आमी फकत आमी तेंची पुजा करतात, देवाचें रूप आमच्या मुखार हाडून आमी मागणें करता. तें रियल देव न्ही, जंय तर तें रियल देव जालो जाल्यार जेन्ना कोण फोडटा कोण कितें करता तेन्ना तें काबार जावपाचें. हे आमी पुजा एक मंदिरांत रावन करतात. तुजो दुस्मान बसवाल्ल्या सायडीन जेन्ना पाद्री म्हणटा एकामेकाक शांती दियात म्हणून सायडीन दुस्मानांतल्या तूं दिनासतना रावता, तूं दिता सगल्यांक दिता, फाटल्यान अशी सगल्यांक दिता. देखून बरें करात, वायट करिनाका. हांवें तें सगलें सोडून दिलां. हो संवसार 2 दिसांचो, बड्डे भुरग्या गेली, वो काजार आहा, वो चेडवाये काजार आहा, वो मांयगे बड्डे आहा, कितें फंक्शन आहा. तुमी हें करो, 6 महिने 7 महिने सगळें प्लॅनींग करून रावताय. आपूण कितें करतलो, कितें जेवण करतलो, कितें लोकां पळयतलो, केसो ड्रेस घातलो ते. पूण मत्तो काश्या कोण हाडून दवरता, रेडी करून दवरता, मत्तो म्हूण इगोजी को मीस दिवन दवरता, फोन घेवन दवरता, ना म्हाका बाबयण हें सगळें फोकाण. आयज हांव तुमकां सांगतां तें, जायते जाण परंपरा ती तुमगेली. बायबलाची खंयचे कोणी म्हाका बरोवन दवरला तें म्हाका दाखय, खंयचे कोणी बायबलाची कांयच ना म्हाका बाबयण बायबलाची. बायबलाची तुका मेलो उपरांत 3 वर्सां जालीं उपरांत तुजो फोंड वयता, 3 वर्सां जाल्या उपरांत तुजो फोंड वयता. पूण जेन्ना तो मोत्ता तेन्ना तो काश्या वाटाय, काश हाडटाय, ते काशीची इमाज आसता. ती इमाज तुमी म्हयन्या मिसा कडेन मारताली, पूण आतां तशें करूं मेवना. आतां आमगे चांदोर गांवां हे म्हजे विडियो पळोवन पळोवन ते पात्री पासून चेंज जावन आमच्या चांदोर गांवांत टायल्स बसयता, ते टायल्सीचेरी पुरीस काडपाचो. हांव काळजांतल्या आमगे चांदोर गांवां पाद्रीक सल्यूट मारता. आतां सगळ्या गांवांनी केलां खबर ना, कित्याक तांकां म्हजे विडियो पावले. हे हांव इमाजी मारनाका, इमाजी मारनाका म्हूण सांगता, तांकां पावल्या. आनी काळजांतल्या आमगे क्रिस्ती धर्म पाद्री भाव मान बागयता, कित्याक पेद्याक काम हांवें केलां शिमतरी, देखून तें म्हाका खबर आसा. थोड्यांक खबर ना, जायते म्हणटाले पेदो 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 म्हणून, पूण आयज तोच पेदो शिकप नासलो भुरगो ताज्या गांवां आहा, शिकलो मनीस गोंयां आयज थोडे वाडे इनोसेंट. ल्हान ल्हान भुरगे कितले एक्सिडेंट जाले गोंयांत, कितले भुरगे मेल्यात. तांणी सपनान पासून चिंतूंक नासलें आपूण भायर सरलो आडेर मारतलो आनी घरा पावचो ना म्हूण. कोणाक खबर आसना टायम तो मनशा गेलो. एकदम बरें दिसलें म्हज्या मोगाचे भाव भयणाक पळोवन. देवान तुमचेरूय अशेंच बेसांव घालूं, वायट तुमी चिंतना आसा तें पयस करात. म्हाका पयलें जाय ते मनीस तकली पेडा करताले, चाडून घालताले, बरें उतर उलोवपाक केन्ना दिनासले. येश कर तेश कर, भरसपाची बेसनेराची हेजे विडियो कर, तेजे विडियो कर, येश कर चाळून बाळून घाताले. पूण आतां हांवें तें सगलें बंद केलां, सगलें पयस दवरलां. पीस म्हणटाय तो जावप, शांती कांय मनशां जाय, दुडू गिरेस्त काय कांय फायदो ना म्हाका बाबा भयणां दो, कांयच फायदो ना. जायते जाणां पळयता हांव, जाणटी आवयक बापायक त्रास कोत्तात, तोडी कोत्तात, सुनो येयल्यो म्हणटच मागीर त्रास करप. मेली उपरांत दुकान उडयताय, कसलो फायदो, मत्तोच तेचो वालोर गावता. ती कितें करूं, घरां आसल्या एक जाग आसता, एक भिरांत म्हणटाय ती पयस जाता. दोतोरांची गरज पडना त्या जाणट्यांक, आमच्या खबर आसता झाडपाल्याची जी वखदां दिवन आमकां हें करता. आमी बरें ना जाल्यार गरम उदकांत टावल घालून आमकां हांगासर लावून आमचो जोर वर पयस करता. आतां कोण करूं, हांवें धांवतलीं दोतोरा घेयन धांवली, थिंग धांवली जायना चिंताय. म्हाकाय तशेंच आयज घडटा, हांव ह्या गांवांत आहा बरो, पूण आतां जाता. आतां घराक वचपा पासून म्हाका भिरांत दिसता. तुमी म्हणटली हाता म्हूण, पूण उगडास असो घराक वचोन न्हिदपा देखून एक जाग अशी, तेका लागून हांव त्या पयस जाव पर्यंत रावतलो, त्या उपरांत वयता हांव. म्हजी व्हडली व्हडली सपनां न्हय, म्हाका दुडवांची रेजी तेजी बसोंक, म्हाका फकत म्हज्या मोगाच्या भाव भयणाचो मोग जाय आनी सूख
शांती काय, तुमीच म्हजी फॅमिली अशी मोगा बाबा, तुमीच म्हजी फॅमिली आनी आनी कोण ना। देखून एक नदर घालपा मोगा बाबा, तुमच्या मुखार जियेलो हांव आनी तुमगे आशिर्वाद, तुमगे ब्लॅसिंग जाय। कोणू जावं हो विडियो पळयतले पयलींचे, जायते जाण कोण एडिट कोत्ताय, कोण हे घाताय ते घाताय, चाळीन घाताय आनी कितें कोत्ताय, हें बंद करया मोगा बाबा भयण। तुमगे केसली दुस्मान काय कोणाक आसल्यार मुगे पयली विडियो शेयर करून चाळून घालून एडीट करून घायनाकात। तुमकां करपाक बरें दिसता, थोडे मनीस हांसपाचे खातीर हांसताय, पूण तुमी खुद तुमच्या घोराब्याचेर मालदी सावन घेतात। हांव शिराप कांयना तुमकां, पूण हें खोऱ्यानू जाता मोगा बाबा भयणां, हें करिनाकात। पयलें कितें जालें तें खबर विसरपाची। आमी पातकां केलीं जाल्यार पाद्री बुले वचून भोगसणें मागताय नव्यान पातक करचें ना म्हूण, पूण तुमी कॉरेजमानचे दिसान बसून म्हजे विडियो दुसऱ्यांक शॅर करतात, कितें कितें बरोवन घालतात, हे विडियो खंयचे कितले तेंपाचे, काळजाक दूख भोगता जाणा, जायते दूख भोगता। हांव तुमचे वाटेक येयना, तुमचेर कांय उलयना, तुमचें कांय म्हणना, तरी पूण तुमी म्हजे वाटेक येता, म्हाका बेश्टे हें करतात। कित्याक कशें करतात तुमी, म्हजो मांय ना आनी पांय ना ह्या संवसारांत, तुमकां मांय आहा, पांय आहा, बायल भुरगीं आहाय, तुमी सांगाता तुमचे भुले उलोवपाक कोण तरी, म्हजे भुले कोण आहा। तुमी हे भाशेन म्हाका इरिटेट करताय, तकली पिशी करता, तुमी चिंतूंक जाय। तुमची मांय पांय तुमी सांगात आहा, तुमची बायल भुरगीं तुमी सांगात आहाय, कितें जाल्यार तुमकां सजमावपाक, तुमकां कंट्रोल करपाक, म्हजे भुले कोण आहा, चिंताय। हो बाय तुमी गोंयचे भायर करताय, 2017 तूं विडियो घालप आनी कितें करप, आनी मागीर जेन्ना तुमचे उलयता तेन्ना तुमकां राग येता, मिनीन कसो उलयता, मिनीन असो उलयता, तसो उलयता, पळयात म्हज्या मोगाच्या भाव भयणां। आतां हांव नासलोलो म्हळ्यार हांवें जायते विडियो पळयले, जायतीं भुरगीं चेडवां बां कसल्यो कितें कितें गाळी मारता तें तेंगेलें, पूण जेन्ना हांवें एक गाळी मारली तेन्ना म्हाका सारको हायलायट केलो, पूण तीं आतां भुरगीं अशीं तशीं गाळी मारता तें पळयत, तें तेंचें हांयें कितें कितें केलें, मुगे भयणां बुले गेले, मायची बुले गेले, भां बुले गेले, पूण तेंकां बाबडे खबर ना, तेंकां फेसबूक म्हणलो खबर ना, पूण तुमी म्हजे विडियो एडीट करून तांकां दाखयले, जेन्ना हांव गोंयांत गेला तेन्ना तेंकां सगल्यांक दाखयलें एक भाशेन जालां। देखून हेजे मुखाऱ्यांनी कोण नाका हें पळय, तुमी आतां कितें केलां तितल्यान खबर करे, हेजे मुखाऱ्यांनी कोण नाका, हांव तुमचे वाटेन ना, तुमकां कांय म्हणा, म्हाका तुमी जाय सदां खुशाल आसलोले, म्हाकाय बरे भाशेन रावपा जाय, सुसेग दिये ना, म्हाकाय घेवन वसाय सोमते, मागीर कितें कोत्ताय तें कोराय। तुमी खुशाल जाताय जाल्यार घालाय पोस्ट कोराय, बरे विडियो कोराय, ते पयत रागा बारा कितें उलयलो तें हें तें हें करूं नाकाय, कोण कोणाचे आपले एडीट करून चाळयन झगडी दाखोवं नाकाय, सुसेगाद राय, हॅप्पी राय, ब्लॅसिंग घेयाय दुसऱ्या गेलें आपणाचें बरें हें करपाक। देखा मगे जिवीत मोगा बाबड्यांना चेंज केलां, जायते तेंपान येयला तुमकां खबर आसतलें, जायते जाण मीस कोत्ताय, जायते जाण पूण जायते जाण कोण लायक कोत्ताय, कॉमेंट कोत्ताय, तूं सगळ्यो कोत म्हाका तेश कोन लायक बी केलें जाल्यार हें करूंक मेळना मोगा बाबड्यान, थिंग बी लायक बी केलें जाल्यार जावं फेसबूक हिस्टरी घात तिंगा, चुकलो जाल्यार म्हाका गुन्या बगसाय, पयलीं मोगा बाबड्यान जायतो काळजांतल्यान मोग कर तुमचो, आय लव यू तुमकां सगल्यांक काळजांतल्यान, देव बरें करूं रियली। हॅलो विल्मा बाय माय डार्लिंग सिस्टर, पिलो बाय कशें आहा, बेनावली ड्रायव्हर दागली बाबा हमरे आमगेलो वेन्सिला बाय, जायत येयलें मागीर पळयतलो कमेंटान, चड येवपालें कांय उलयलो ना मुगे मोगा बाबड्यान, पूण तुमचे नदर घालूंक पळयतलो मुगे आतां तकली सारकी शांती काय जाल्या, हॅप्पी जालां सारको तुमकां पळोवन मोगा बाबड्यान, एकसूर एस जिवीत सारतालो सारको, एकसूर जिवीत सारतालो, कितें करचें कितें कात तें कोण आसलें, जायतो टेंशन आहा, टेंशन आहाय म्हाका जायतें रिणूय आहा, तूं म्हणचे जायतें रिणूय आहा, टेंशनूय आहा, आनी म्हायगेलेंय रीण आहा, हे सायडीन ते सायडीन जावं हॉस्पिटलाचें हेजे ते जायते तकली हें आहा, तूं म्हटलें मिनीन हॅप्पी आहा ना, सगल्या रीण आहाय पूण
रीण नासतो आज बसा कोण ना ओडक आसत रे जाप एक पाट जायना ते सगळ्यात वयता आनी आमी पयलें सांगिल्लो म्हगेलें रीण बी कितें आहा तें हांव हें कोतोलो पूण थोडे मातशें हें आहाय तें फाल्टुका त्या खातीर ताळी वाजना टायम वयता असो सगळ्यात हें जाता अवघड आसता हे मोगा भाबयणांक सगळें एक हाटीन येयलो हांव शीत शीत शी जायते प्रोब्लेम येयलो हांवें म्हज सोतर आनी कोणाक जीव दिन वचपाचो एकदम मन वचपाचो पूण हांवें कितकोन दीस काडले आनी कितको आहा तो हांव जाणा म्हाका भाव भयण हांव जाणा हांवें कितकोन दीस काडले ते आनी आजून पर्या काळ जात दुखात पूण ती सांगना कोणाक ती अशें करून जायतो हांवें फकत मामी हें जालें म्हूण हें जालो हांव आतां मातशें हें आहा कंट्रोलाचें कित्याक तेंचा सारकें चड जालो म्हगेलें तकली रा पिश जा बाबा जाली आनी म्हाका जाय जाणान हॅल्प केला जाय तो म्हाका हॅल्प केला पयशांचो जावं आमगे मामी जावं हॉस्पिटलां हिंगा तिंगा जायते जावं गांवच्या लोकांक जावं घरा कडेन हॉस्पिटलांत रावपा भावपा तुमकां काळजांत ना उपकार या तुमगेलो रीण फारी करीत पूण हें रीण कोण फारी करता केन्ना खंयच्या टायमार पूण तुमगे उपकार म्हज्यान केन्ना फारी करूं जावपाना कितले लाख कितले करोड पासून दिले जायतू तुमगे उपकार म्हज्यान केन्ना फारी करूं जावपाना तो मत्री पासून केन्ना काबार जावपाना तुमी जायते जाणांक जायती ट्राय केली बरें हॉस्पिटलांक आयली आपोलो व्हडले हॉस्पिटलांक आयली बेस्ट गव्हर्मेंट बी हॉस्पिटलांक घालो ना पूण तुमी तेंचे पयली रावली जावं दोतोरांनी जावं नर्सींनी जायते ट्राय केली पूण देवा हातीं पळय हा तें आमच्यान कोणाच्यान करपाक जायना देवा जायते जाता सालवार करपाक जायत केल्ली पूण जावंक ना कोण बेश्टी हिंगा तिंगा उडोवंक ना केसलें हें करूं ना आमकां घडटे भाशे आमकां जात ते भाशे आमी हें केलां काळजांतल्यान तुमी देव बरें करूं आनी कोणाकूय कांय म्हणा कित्याक तुमी बाड्या न्हू जायतो आदार केला आनी चड आमच्या गांवांत आमचे गांवचे शेजऱ्यां जावं सोयरी जावं जायती जाण वावुरली वचपाक थंय रावपाक येवपाक हो घडी विडियो मागीर तुमकां मेळटलो ह्या टायमार घडी आमगे तिंगा गोंयांत टायम जाला पूण तुमकां मेळ जाल्यार तुमगे उपकार हांव काळजांतल्या तुमकां पर्सनली फोन करपाक तुमगे फोनाक कॉन्टेक्ट न्हय म्हाकडे पूण ह्या विडियोची तुमी सगळीं संवसार भर तुमी चयतली हांव मेळटलो तुमकां उपकारी तुमकां हात जोड काळजांतले तुमी देव बरें करूं म्हणटा आनी पर्सनली गोंय येतरी तुमकां सगळें हांव मेळतो जावं तसो आमगे गांवचो पाद्री तेणें जायतें केलें जायतो उपकारी हांव म्हाका भाव भयणांक आनी भयणान तेणी भरपूर हें केलां आनी तुमकां काळजांतले चड देव बरें करूं बाबा तुमी जायतो मीस केलो म्हाका जायतो सोदिलो पूण येवं ना आसलो ना केसो कामां लागून हांव येवं ना इतल्यान मुगे मोगा भाव भयणांक विडियो काबार करता हांव आनी एक पावट सांगता मुगे मोगा भाव भयणांक मामी मेल मेगेली आनी डॅडी मेला संवसारांत आनी कोण ना ओडक आसता रे हात जोडून तुमकां मागवता हांव तुमगे पर्सनल कितें केसलें झगडी झुजां खंय आहाय जावं तुमी कोण एक पाटी सापोर्ट करताय कोण टे पाटी सापोर्ट करताय एक कोताय त्याक कोताय तुमगे पर्सनल दुस्मान काय तुमी झगडाय बाबा मुगे विडियो घान म्हाका तिंग चाळून घान तेंकां हेंकां तेंकां हें करून नाका हात जोडून मागवता प्लीज आनी एक पाटी हात जोडून मागवता मुगे विडियो तुमी घायना काय पय रे कितें जालें तें जालें त्या सीओच्या हें घायलें तें पूण तेणें मुगे ते विडियो पोस्ट घायले मागीर तेजे उलो पावला मागीर तो मुगे विडियो कांड कोणें तेगे फोटो घान तेश केला तुमी चोयला आसतलें सीओ गे फोटो हांवें कांय घालूं ना सीओ गे फोटो आनी कोणें घायला मुगे विडियो हांवें काडपा आसा बेश्ट ब्लँक काडलो देखून उडक आसतलें रावताय कोणूय जे पळय एडीट कोताय ते रावताय कोणागेले कितें मेळटा थंय एडीट कोता हांव तशें कोणाकाय मुगे केसली तुमकां दुस्मान काय ना तुमकां केसली हें ना
आनी म्हाका तुमी मदीं घायनाका, तुमी कोणाकूय सपोर्ट करे, कितें करे, म्हाका पडून गेलो ना, ती हांव पण म्हाका नाका, म्हाका फकत ह्या संवसारांत देव व्हडलो आनी तुमी मुगे मोगा बाब भयण, खुंयचो कोणूय येवं मनीस, कोणूय चिको म्हाका पोसपा ना, खुंयची पाटी येवं म्हाका कोणूय पोसपा ना, म्हाका फायनली म्हाका मुगे काम करून पडपचें पडटलें, तें आनी आपूण जिकोन येयलो म्हूण म्हज्या आनी तोंडां जेवण घालपा ना, म्हाका पेन्शन दिवपा नाय, 50-60 हजार म्हाका दिवपा नाय, गोंया लुगार म्हाका दिवपा नाय, बिजनस करून मुगे घरां खातीर कामाक रावं पडटलें फायनली, देखा हांव कोणाचे बांदगोडी पडना, ताका सपोर्ट केले ताका राग येता, ताका सपोर्ट केले ताका राग येता, कित्याक आमगे गोंयकार एक वदां केन्ना न्हय, डिफरंट डिफरंट लायफ, तूं एक सपोर्ट केले तो ताका सपोर्ट करता, तो ताका सपोर्ट केले तो ताका सपोर्ट करता, देव कोणागेले म्हाका कांयच नाका, तुमी कोणाक हें करया, म्हाका कोणागेले नाका, म्हाका कोणागे वोट नाका, वा वोट माना वा हें करना कांय करना, कित्याक इलेक्शन हांव बसो ना, खुद जाणा जाण एकलो बसो तरी जाण एकले पडटा, तुजे बारा भोंवताय त्याचे मनीस तुजे फातर मन्नान जाताय, तुका सपोर्ट करताय त्याचे मनीस, तुगे खावपाक मेळ बसून तुका खातले, आनी जेन्ना कोण सुबेज दिता ताजे वतान जाता, हें खूब हांव बसून हांव जाणा फावट घासता, केन्ना दुसऱ्याचे विस्वास दवर नाका, आनी इलेक्शन म्हणलें एक बेईमानाचे तें शिराप आसताय त्या इलेक्शनाचे, तूं कितल्या लोकांगे बरें कर, तुका शिराप घाताय लोक गाडी मारताय, असो बेईमान आयलो परसून एक काम करून 2 रुपया जोण आहात तें देवागे वेसो आसोता, कोण कोणागेलें कोण नासना म्हाका भाव भयण दूर हात जोण म्हाका तुमकां खुंय मुगे उलोवपाक चूक जाल जाल्यार गुन्या भक्षण म्हाका तुमकां कोणाकूय मुगे वायट दिसलो जाल्यार, आनी पयलीं पयलीं राग घेवन हें करूं नाका, पयलीं कितें उलयलें आनी तुमी कितें म्हणलें देखून जाल्यार सॉरी मागता तुमकां, आनी एक पावटी सॉरी मागता, चिंत नाकाय म्हाका केसले मुगे पयलीं विडियो एडीट कोण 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 तुमी घट चाळयेन घातले, हें कोतले तें कोतले तें कोतलें, तुमकां कळटालें मुगे पयलीं विडियो तुमी मुगे मोगा बाबड सगळें जाणाय, त्या विडियो एडीट केले म्हणून तें हांव हें करना, हांव हें करना, तुमी जाणाय मुगे मोगा बाबड हांव मनीस कित्त, तुमचे पासत आमगे जीव हारोवपाक तयार आहा, आमगे कितें कांतरां बांतरां कोण टायम पास हें तें करता, तुमी जाणाय संवसाराक 2 दिसांचो आज कडेन आसा हाली कडेन मरत, इतल्यान तुमी मुगे बाबा कडेन काळजांतल्यान देव बरें करूं, आनी तुमी बरे भाशेन म्हाका येवकारूय दिलो, म्हजे पयली तुमी मुगे मोगा भाव भयणां रावलीं एका म्हणजे मुखार येयलीं, तुमी एक वॅलकम एस दिलो तुमी म्हाका जायत्या तेंपान येयलो म्हळ्यार तुमी वॅलकम दिलो, हॅप्पी हांव आयज, म्हाका न्हीद बरी पडटली, हुशार जातलो, आनी कोणें रागान मिन्ना मांगार करया चाळू या मुगाचे कॉमेंट वायट भासो मारलें गाळी भासो मारलो जाल्यार तुका हांव ती गाळयान न्हू तुका रिप्लाय कितें करपा ना, तुका हांव देवा उतर दितलो, हें हातेर देवाचें आनी तें देवा हातेराची मागण्याची तुजी कुडी देंवचारा तो भासून पयस जातलो, तुजी कुडी देंवचारा तो भासून पयस जातलो, आनी कांय म्हणा तुमकां सदां काल खुशाल राव, हाजो पयलो विडियो केला दुसऱ्यांकूय कळपाक हांव लायव येतो येस म्हूण, काळजांत देव बरें करूंक ना, थँक्यू वेरी मच, आय लव यू, गूड नायट।